सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया मार्कसो शुभवर्तमान आणि अवस्वरी 1 वल 14 तावन 20 पर्यंत. St. Mark's Gospel chapter 1 verses 14 to 20. गलिलेयांत सुवार्ता परगटणी. जुवांक धरण बंद्यांत गेल्या उपरांत जेजू गलिलेयांत येवन देवाची सुवार्ता परगट करूंक लागलो. तो म्हणटालो वेळ भरती जालो, देवाचें राज लागीं पावलां, पातखी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमाना. गलिलेया सरोवराचे तडीच्यान तो पाशा जातना सिमांक आनी ताच्या बाबा आंद्रेक ताणें देखले. ते सरोवरांत जाळ उडयतले कित्याक ते पागी जावन आसले. जेजू तांकां म्हणालो, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. तक्षणच आपलीं जाळां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. थंय तावन तिके मुखार वेतस ताका दिसले जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव. ते आपल्या माचव्यार जाळां सम करतले. तेच घडये ताणें तांकां आपयले आनी आपल्या बापायक जेबेदेवाक वावराड्यां सांगता माचव्यांत सांडून ते जेजू फाटल्यान गेले. देवाचें उतर हे सगळीं एक घडीभर दोळे दांपा. हें कंतार म्हजे सांगता तुमी म्हणा नाकात, केवळ ऐका. वेळ भरती जालो, जेजू दिता उलो, दैविकता जो थाळो सर्गी सोमाळो. वेळ भरती जालो, जेजू दिता उलो, दैविकता जो थाळो सर्गी सोमाळो. बदल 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 जिणी तुझी बदल. बदल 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 जिणी तुझी बदल. प्रेज द लॉर्ड. तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक जेजू दिता उलो. कसलो उलो? कसलो उलो? जिणी बदल आनी देवाचे उतार सतमान. जायत्यांची आमची जिणी बदलल्या, पूण आनीकय जायती बदलूंक आसा. साबारपटी आमी सेल्फ रायचियस जाता, स्पिरिच्युअली आमी गर्विश्ट जाता. हांव सोमा आसा, हांव सारको आसा, व्हरून पळोवंक अंतस्करणाची जट्टीकरण घेवंक देवाच्या उतरा प्रमाणे हांव खरेंच जियेता की ना म्हणलें म्हजी तपासणी करूंक आमी सबारपटी सुकता. देखून आज देवाचे उतार तुजे ते म्हजे ते आमचे ते रोम बोंदी भावा भयणीन. देखून आज जेजू उलो दिता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पयलें आयकुया मार्काचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 1:14 Mark chapter 1 and verse 14 तावन मुखार ऐका. गलिलियांत सुवार्ता परगटणी. जुआंक दन बंदेन गेल्या उपरांत जेजू गलिलियांत येवन देवाची सुवार्ता परगट करूंक लागलो. जेजून पयले सुवार्ता परगट केली, पयले उलो दिलो. आनी कसलो उलो दिलो आतां मुखार ऐका. तो म्हणटालो वेळ भरती जालो, वेळ भरती जाला, देवाचे राज लागीं पावला. पातकी जिणी बदला आणि बरी खबर सतमा. बरी खबर
माथेवाच्या वांजेलांत वचप 3:2 आरण्यांत जुआं बाप्तिस्तान एक उलो दिलो. ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 2 जावन तुमची पातकी जिणी बदल जुआं बाप्तिस्तान उलो दिलो. तुमची पातकी जिणी बदला. कित्याक सर्गींचे रास लागीं पावला. आज सगळ्यांक कितें उलो दिता आमची पातकी जिणी बदलूंक. देखून आमी सुरक्षीत म्हूण चिंतचे नाका. आमी सारके आसा म्हूण चिंतचे नाका. व्हरून पळोवया, तपासणी करून पळोवया. खंयसर आमी आनीक आमची पातकी जिणी जिवन आसा, खंयसर आमकां बदलूंक आसा म्हणलें परत्यान आमी नियाळ करून पळोवया. देखून ताचे पयले वचपाक या. देव जॉनाक पिसता आनी निनेवेक धाडटा. पूण देवा ताणू सुकारी मारता. जॉनाच्या बुकांत आवस्वरी 1:1 पयलें ऐका. देवान ताका विसलो वस निनेवेक वस तुमच्या लोकांक रायाक सगळ्यांक कितें म्हणजे उतार दी म्हणून धाडटना जॉना कितें करता ऐका. जॉनाचो पुस्तक आवस्वरी 1:1 सर्वेस्पराचे उतर अमितायच्या पुता जॉनाक पावलें. सरस्पर जॉनाक सांगता कितें सांगता. उठ आनी निनेवेक त्या व्हडल्या शहराक वच. पळया बांबनी न्हू निनेवेक वच म्हणटा देव ताका. व्हडल्या शहराक वच म्हणटा. पूण आनी ताच्या निवास्यांच्या कोटेपणाची खबर म्हजेशी पावल्या म्हणून तांकां परगट. कोटेपण तांचे कोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखार आसा म्हूण तांकां परगट कर. साबारपुटी आमी कितें करता. देव आमकां उलो दिता. आमचें कोटेपण आमकां दाखोवन दिवंक ताच्या सेवकांक धाडटा. पूण सेवक भियेतात. हांव खोटेपण दाखोवन दी जाल्यार म्हाका खोटी मारता जाल्यार. हांव लोकांचें खोटेपण दाखयन जाल्यार म्हाका खोट मारता जाल्यार. हेंच जालें जॉनाक. वस निनेवेक त्या लोकांचें खोटेपण कितें आसा तांकां कळीत कर म्हणटाना जॉना कितें करता. जॉना भायर सरलो. पूण सर्वेस्परा मोकलो पळोवन वेचे खातीर पळोवन गेलो. सुकारी मारता सर्वेस्परा तावन. निनेवेक वच म्हणलें आनी तूं खंय वेता ऐका. तार्शिशाची वाट धरून तार्शिशाक वेता. आपणाची खुशी करूंक तार्शिशाची वाट धरून वेता. तो जोफाक देंवोन गेलो आनी थंय ताका तार्शिशाक वेचे एक तारू मेळ्ळें. पळय न्ही कशें सैतान कशें तयार करून दवरता. हाचें मन बदल्लें म्हणटाना म्हाका देवाची खुशी करूंक नाका म्हणटाना देव सगळें रेडी दवरता. खंय वसाचें म्हणून न्ही तुका कळयता. मात न्ही थंय वचूंक जोप्पा येताना थंय तार्शिशाक वेचे अंगाय तुका मागण्याक येता म्हणटाना कोण हिंगी तुका सांगलें कोणाचें खार आयलें ना आज आमी पिकनिकाक वता. मागण्याक येता करी द्या पिकनिकाक म्हणून जॉना गेलो पिकनिकाक. तार्शिशाक तारून तयार आसा. देखून तो कितें करता. सर्वेस्परा मोकलो पळोवन वेचे खातीर आपले पयशे फारीक करून तांचे बराबर तार्शिशाक वचोंक. पळया न्ही पयशे आसात. तारून रेडी आसा. शेवट खंयचोय ताका कळीत आसा. आनी तार्शीश कितल्या की पयस सांगता न्ही कितल्या दिसांची वाट. निनेवेक वचूंक खाली 3 दिसांची वाट. पूण तार्शिशाक वचूंक तारवार वचूंक जाय त्या दिसांची वाट. पयशे फारीक करता आनी कोण पळय तार्शिशाक वता तांचे सांगता वय पयन करता. वास मुखार. तार्शिशाक वचोंक तो तारवार सोडलो. आनी पूण सर्वेस्परान दर्यांत एक वादळ उठयलें. तूं तुजी खुशी करतना तूं देवा हातान फळून धांवतना तूं देवाच्या उतरा विरोध वेताना दर्यांत कितें आयलें. तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत कितें उदेता. जिनियेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकां सुखांनी दूख रोसललो तसो सांबाळता सदां. जिनियेच्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकां सुखांनी दूख रोसललो तसो जेन्ना जॉना ताची खुशी करता देव ताची खुशी करता. पळया जेन्ना तूं तुजी खुशी करताय देव ताची खुशी करता.
देवानं कितें केलें दर्यांत एक वादळ उठयलें. जेन्ना तूं तुजी खुशी करताय देवातून पळून वताय देवाच्या उतरांतून पळून वताय तुज्या जिवितांत देव एक वादळ उठयता. देखीक इसायाच्या बुकांत आमी वाचता न्ही वाचवर 1 पयलें 2 आनी 3 ऐका. सरस्वत देवा आज तुका म्हाका आमकां पळोवन कितें म्हणटा ऐका. आकाशा Isaiah chapter 1 verse 2 and 3. आकाशा ऐक पृथ्वे खांदी कित्याक सर्वेस्पर उलयता. हांवें पुतांक वाडयल्यात वळ्यान कितें उलयता. हांवें पुतांक वाडयल्यात आनी तांकां वागयल्यात. हांवें म्हज्या पुतांक वागयल्यात पूण ते म्हजे विरोध उपराटल्यात. पूण म्हजींच भुरगीं म्हजे पूत म्हजो धुवो म्हजे विरोध उपराटल्यात. देखून पाडो आपल्या धन्याक वळखता. वळ्यान एक मन जात. इसाया मुखार देव कितें सांगता एक मन जात तरी विश्वासी आसा आपल्या धन्याक. पाडो आपल्या धन्याक वळखता. गाडू आपल्या धन्याची खावण खंयची म्हणून वळखता. पूण इस्रायल वळखना. म्हजे परचेक समजना. आमी कोणाची परजा संवसार मनीस देवाची परजा न्ही जावंक पुरो. पूण तूं आनी हांव आमी कोणाची परजा. आज देवान तुजे विशय म्हजे विशय हांगा आसले आमच्या विशयान तशें उलोवंक नजो. म्हजी परजा म्हाका वळखना म्हणूंक नजो भाव भयणीनो. देखून 5वी आनी 6वी वळ कितें म्हणटा त्या 6 वस्वरांत Isaiah chapter 1 verse 5 and 6. तुमी घात करून आसात देखून हांव तुमकां परतून खंय मारूं. हळे कशें हांगा जॉनाक पळय घात केलो ताणें विश्वासघात केलो. खंय वसाचें आसलें ताणें आनी खंय गेलो तो. आनी हांगा देवचे वता तेन्ना सांगता तुमी म्हाका घात करून आसात देखून हांव तुमकां परतून खंय मारूं. सगळी तकली पिडेस्त जाल्या. सगळें काळीज अस्वस्थ जाला. तकली पिडेस्त जाल्या काळीज अस्वस्थ जाला. पांयांच्या ताळवातावन तकले पर्यान स्वस्थ जागोच ना. आमी भलायकेन ना कुडीची भलायकी ना जिवाची भलायकी ना आत्म्याची भलायकी. जेन्ना आमी देवातावन पयस वता भाव भयणीनो आमी सगळें होगडायता. ना शांती ना समाधान ना संतोष ना मोग ना मैपास. वादळ उठता तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत. आनी मुखार फकत फोड खिणां आनी उक्ते घाई. ते नितळ करूंक नात पट्टेन बांदूंक नात तांकां तेल लावंक ना. आमचे सगळे जिवितांत घाय आला आनी घाय बांदतले नात नितळ करतले नात ताका बँडेज करतले नात. म्हळ्यार आमचें जिवीत सारकें करूंक आमकां जायते अवकाश देव दिता. त्या इसायाच्या बुकांत आवस्वर 50 आनी 5 वर्ड 6 आनी 7 कितें म्हणटा. Isaiah chapter 55 verse 6 and 7. सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोदा. पळया न्ही भाव भयणीनो कालच्या शिकोवणेंत हांवें सांगलें हांवें रेतीरेख आयले एक भयण विचारता म्हाका. फादर आमी परतावन रेतीरेख येता नोव्हेंबर येतावन पूण जायतीं कितल्या वर्सां जावन येतात पूण तांचें थंय कांय बदलावन ना फादर. ते हांगा येवन कितें आयकतात फादर. एक शिकचें भुरगें म्हजे कडेन विचारता हांवें कितें जाप दिवचें. आनी थोड्यांची रेती जाल्या मात्र रेती जावन घरा गेल्यान मात्र तत्त दिसा उसांबळ जाता. दुसऱ्या दिसा म्हाका फिर्याद रेतीरेख आयिल्ली फादर जाल्यार घरा येवन अशीं जाल्यात. थोडे भुरगीं आयकतात आनी आमकांच बघता आमकां कितली बेजाराय जाता ताका कितली बेजाराय जायची. आमकां राग आयला ताका कितलो राग येयची. देखून सरस्पर देव म्हणटा देवाच्या उता कितें सांगता जेन्ना सरस्पर तुमकां मेळटा तेन्ना ताका सोदा. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा. पळया न्ही भाव भयणीनो आतां सांगा हांगा कितलीं वर्सां येवन देवाच्या उतर आयकल्ल्यांक आमकां देव लागीं आसा की ह्या संवसारी मनशाक कोणाक देवाची वळखूच ना तांकां लागीं आसा. तो आमकां लागीं आसा तर आमी ताका कितले लागीं आसा सई. सरस्पर देव तुका म्हाका आमकां लागीं आसा जाल्यार हांवें आनी तुवें ताका कितलें लागीं आसा. जे जाकोबाचें पत्र म्हणटा न्ही वस 4 आनी 8 कितें म्हणटा. जेम्स चॅप्टर 4 verse 8. देवाक तुमी लागीं सर. देवाक लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. आमचे रोंदून आसा बाय कितले आमी ताका लागीं सरता.
कितल्या अत्रे घान ताणेन बुकेन ताजे उतार आयकोंक आमी धांवन येता. कितल्या उर्बेन उमेदीन आमी ताजी स्तुती करता. कितले ताणें केल्या उपकारा खातीर आमी ताका अर्गां दिता. तितलो सरस तुका आनी म्हाका आमकां लागीं जाता. आज सबार चिंता सरस प्रकारे पयसा आसा म्हणून न्ही. कीर्तन 22:3 कितें म्हणटा का? कीर्तन 22:3 Psalm 22:3 तरी तूं पवित्र पवित्र जाल्लो देव इस्रायल करता ते स्तुतेच्या त्या सिंहासनार स्तुतेच्या सिंहासनार तूं बसलाय. फळान गे देवाक सकला हाडयत. देवाचे उतार तूं सारकें समजता जाल्यार तुवें आनी हांवें सरस्पुरा देवाक सकला हाडयत केदाळा. तूं आनी हांव ताची स्तुती करतना सरस्पुर देवान येता तुज्या म्हज्या आमच्या स्तुतेच्या सिंहासनाचेर. तें एक फावटी न्ही, सगळो दीसभर आमी ताची स्तुती करनात आसन जाल्यार तो सिंहासनाचेर बसून आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या हो राज करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासन. देखून इसायाच्या बुकांत 40:3 म्हणटा Isaiah 43:21 जी पर्स हांवें रचल्या ती म्हजी स्तुती करूं म्हणटा. ऐका, जी पर्जा हांवें म्हजे पासत रचल्या. कोणा पासत रचल्या? तरी आमी कोणा पासत? आनी सरस्पर कोणा पासत? त्याच कीर्तनाच्या बुकांत 15 आनी 1 म्हणटा न्ही. कीर्तन बुका 115 आनी 1 कितें म्हणटा? Psalm 115:1 आमकां न्हय सरस्परा आमकां न्हय बगार तुझ्या नावाक फावो कर महिमा. ताज्या नावाक आमी महिमा दिता. आनी कितें जाता? तुझ्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासत तुमचो देव खंय खंय आसा? अशें राष्ट्रांनी कितें आमचो देव. आमी ताची पर्जा तो आमचो. देखून जेजून म्हण आमच्या बापा. आमी आमच्या बापायक लागीं आसले आमचो बापाय आमकां लागीं जाता की ना? लागीं करता की ना? मागीर लागीं केलो आमकां पटलून धरता की ना? वेंगेन धरता की ना? उखलून व्हरता की ना? खांद्यार बसयता की ना? जाय जाल्यार हांडिता की ना? विसारची गज आसा. बऱ्यांतलें बरें दिता. देखून जेन्ना सरस्वती मेळटा तेन्ना तुमी ताका लागीं सरा. तो तुमकां लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा. आज भाव भयणीनो चैत्य लोक देवातान पयस गेला. देखून हांगा म्हणटा न्ही एक पाडो आपल्या धन्याक वळखता एक गाडू आपली खावान वळखता. पूण म्हजी पर्सा म्हाका तशें तुवें आनी हांवें जावचें न्ही. देखून तूं ह्या जॉनाक तसलीच परिस्थिती खंय निनेवेंत आसतना जॉनाक परत्यान देव दुसरे फावटी सांगता. पयल्या फावटी ताका सांगलें तो फळून धांवता. ताचो प्रतिफळ कितें म्हणून तुमी जाणात वय मू. तो तारून धरून तारशेताक वताना दर्यांत वादळ उरता. वादळ वरवीं हें वादळ कोणा वरवीं म्हणून त्या तारवांत आसलें सकड देवाक उलो मारतना सर्ती घालता. ती सर्ती कोणाचेर पडटा? तांणी कितें निर्णय घेतला? कोणाका कारान ताका उखलून दर्यांत उडयचे म्हूण ताका दर्यांत उडयतात. तारशेसाक पावले तो बदलाक तो कितें करता? दर्यांत पडिल्ल्याक मासो. आनी त्या माश्याक देव सांगता वस आनी त्या नेनेवाच्या खंय वेळेर तडीर वोंक. ताच्या मदें कितले कश्ट ताका. माशलेच्या पोटांत कितले दीस आसलो. कशें बोगलां कोणना ताका उस्वास काडूंक. माशलेच्या पोटांत आसा माशलें ताका गिळ्ळा वय मू. ताका माशली खावंक जाताय? ताका मांस खावंक जाताय? माशलेन उदक पियेलां ताका उदक पिवंक जाताय? असली परिस्थिती तुजी आनी म्हजी आमची जाता. पूण जेन्ना तूं देवाचे उतर स्विकार करताय. आमी वाचता आयच्या पयल्या वाचपांत अवस्व 3:1-10 वयर कितें बरयलां? जोना निनेवेंत. आतां जोना निनेवेंत देवाचे उतर दुसरे फावटी ताका येता. ऐका, सर्वेस्पराचें उतर दुसरे फावटी जोनाक पावलें. उठ आनी निनेवेक. परत्यान देव सांगता उठ आनी खंय वचूंक न्ही. खंय वचूं?
निनेवेक वचूंक कितले फावटी तुका आनी म्हाका आमकां देवान अशें सपनां ती जागे लागी म्हणून उठ आनी वच पुना रोड म्हणून उठ आनी वच मागण्याक म्हणून न्ही साबार फावटी आमी सुकारे मारिल्ली साबार फावटी आतां ह्या कोरोना वरवीं ह्या कोविडा वरवीं साहित्यांक जायते कितें म्हणटात निबा मेळ्ळ्यात ऑनलायन म्हणून ह्या ऑनलायनीर वचून आज देवाचे उतार आयकोवचें मागणी आयकोवचें या कितें देवाक कितें मानवता तें करचें सोडलां ऑनलायनीर वचून आतां पुराय संवसारी मनीस जाला पण हांगा देव जोना सांगता ना आतां उठ आनी वच खंय निनेवेक त्या व्हड शहराक व्हडलें शहर वचून कितें करीचें आनी जे सगळें हांव तुका सांगतलो तें त्या शहरांतल्या निवासांक परगट कर पळय न्ही साबार फावटी आमी भियेता तूं धाडटाय सोमिया हांवें कितें उलयचें म्हाका कशें कळटा न्ही पूण देवान विसलेल्याक देवूच उतरां घालता भाव भयणीनो जेरेमियासाच्या बुकांत अवस्वरी 1 वळू ऐका 4 तावन 6 पर्यंत साबार फावटी आमी भियेता सोमिया तुवें म्हाका धाडलाय ताजे सरशी हांवें कितें उलयचें कशें उलयचें हांव नेना पूण देवांगा कितें म्हणटा ऐका जेरेमिया चॅप्टर 1 and verse 4 to 6 सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें आवयच्या कुसव्यान तुका रचचे आदी तुजी म्हाका वळख आसली तूं जल्मोवच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो पळय न्ही बाब तुका विसला तर तूं जल्मोच्या पयलेंच विसला आवयच्या कुसव्यान आसतना तुका विसला तुका पवित्र केला म्हणटा मात्र न्ही राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो पयलेंच नेमला भाव भयणीनो हांव ह्या भावाची बायोग्राफी म्हळ्यार ताजें जिवन चरित्र हांव कालच बरें आयकोन आसलो हांवें सांगलें न्ही भाऊ सतीश कुमार अबा आज देवाचें उतर दिवन हजारांचो लोक पळयतना आमी सरकार आसल्यार बघता हांव तेंच आयकोन आसा पळोवन आसा ते गायनांत तूं कितें म्हणटात स्तुती गायनांतच चड वेळ म्हाका वेळ मेळटना पूण ताची कितें म्हणटा जिनी आमी आयकली साक्स 12 वर्साच्या प्रायार ताका वायट संवय आसल्यो पिवची संवय आसली सिगरेटीची संवय आसली मात सिगरेट काणयो पयशे नासल्या वेळार कार्डांक खेळोन कितें जुगारी खेळोन पयशे पुरे संवय आसली आतां ताच्या आवयन ताका सांगलें देव सयत तुका बदलूंक शकचो ना म्हणून तूं एक जल्म आलाय आमच्या कुटुंबाक एक कळंक म्हणून देवाक सयत तुजे वरी बदलूंक जावचें ना म्हणलें तें उतार तेज्या मतीन तें ताका कसलें आनी तांच्या गांवांत हे देवाचे उतार सुवार्ता परगट करचे डोल आमच्या गांवांत आमकां बरें एसी हॉलांत बसूंक न्ही मिसां गांवांत तशें ना हळ्ळे न्ही ते वेतात डोल बडोवनूत ह्या डाफली म्हणटा आमी ते बडोवनूत देवाचे उतार थंय रुकामळान गी रस्त्या देगेर दिवन आसात त्या एका देवाच्या सेवकान ताका भोवमान सांगतना आयकलें ताणें एकलो आसा तुजी जिणी बदलूंक शकता अरे कोण आसा बा जेजू आसा तुजी जिणी बदलूंक शकता ते आयकोन ताच्या फाटल्यान वचून तांचे आयकोन भावा भयणीनो ताची साक्ष सांगता 12 वर्सांच्या प्रायार तो नाका जाल्लो कोणाकच पण देवाक जायच जाल्लो देव ताका विसता 18 वर्सांच्या प्रायार तो देवाचे उतार दिवंक सुरू करता ताज्यात हळ्ळ्यांनी आज 18 वर्सां तावन आज सुमार ताजी प्राय एक 50 वर्सां सगळ्या संवसारार तो सुवार्ता परगट करना आसा कालान ताजो एक व्हिडिओ पळयलो रशियांत ते म्हणटा रशियांत क्रिस्तांव ना म्हणून रशियांत तो वचून सावथ कोरियांत तो वचून आनी कितलो दुसऱ्या जाका सगळ्या संवसारांत ताणें देवाचे उतार दितना फास्टर म्हणटात न्ही देवाचे उतार दिवचे दुसरे सेवाक सयत आज विजमीत पावल्यात कित्याक देव जेन्ना विसता हांगा जेरेमायाक दिल्लें सुता ताकाय दिलें म्हणटा तो आवयच्या कुसव्यांत आसतनाच हांवें तुका विसला तूं जल्मोवच्या आदींच हांवें तुका पवित्र केला राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला पूण आतां जेरेमाया म्हणटा कितें म्हणटा पळय हांवें म्हळें आहा सर्वेस्परा देवा म्हाका कशें उलोवचें म्हूण विसलाय म्हणटाय राष्ट्रां खातीर नेमला म्हणटाय हांव भुरगो म्हाका उलोवंक कळना सरस्वती देव कितें म्हणालो पूण सर्वेस्परान म्हाका जाप दिली हांव एक भुरगो अशें म्हणा नाका जांचेशी हांव तुका धाडटा तांचेशी तुवें वचोंक जाय जे हांव तुका फरमायता तें तुवें सांगूंक जाय गरजेचें कितें देव सांगता तें
जे कितें देव फरमायता तें तुवें सांगूंक जाय. हांगा जॉनाक देवान तेंच म्हळें, तूं नेनेवेक वच आनी कितें म्हणालो, जे सगळे हांव तुका जे सांगतलो सगळें हांव तुका सांगता ते त्या शहरांतल्या निवास्यांक परगट कर. देखून देवाच्या सेवकांनी सदांच हें मतीन दवरीचें बाबा. साबारपटी आमी आमची चिंतना, आमची बोगणां, आमची खुशी या आमची योजना मुखार धरता दवरूंकच. ताजी खुशी जें कितें तो सांगूंक खुशी व्हरता. देखून जुआं बाप्तिस्तान तसलो उलो दिलो, जेजूनी तसलोच उलो दिलो, प्रवाद्यांनी तसोच उलो दिलो. पळया जोएल प्रवाद्यान कितें केलें, अवस्वत 2 आनी वळ 12 तावन 14 पर्यंत. जोएल प्रवादी कितें म्हणटा, अवस्वत 2 आनी वळ 12 तावन 14. सर्वेस्पर म्हणटा, वयर कितें बरयलां थंय, पाताक रडोंक उलो. सरस्परा दिल्लें ताका मिसांव पाताक रडोंक उलो. 12वी वळ सर्वेस्पर म्हणटा उपास करून, रुदान करून, हस्कार सुस्कार सोडून. आतां पाताक करचें म्हळ्यार कितें, जॉली लायफ. तूं पथकांत आसा म्हणल्यार अर्थ कितें सांगा. पथकी मनीस म्हणल्यार कशें, जाय जाल्यार बरी खावचें, जेवचें, नाचचें, हांसचें, पंगडचें. मागीर दुसऱ्या वाचपान आयको मेळटलें, सोडा रावया पुरो म्हणटा देव. साबार जाण म्हणटात दोनी वचना सांगाता. संवसारी रितीन दाबाजो आचारान संभ्रम आनी सोम्याक कितें मानता तसलें तें सांगाता वचना भावा भयणी. देव सांगा कितें म्हणालो, पाताक रडोंक उलो दिता. सर्वेस्पर म्हणटा उपास करून. देखून तूं केल्लें चड जालें. तुमी उपास कोणें करीचे, उपास कोणें करीचे. कोण देवातान पयस सरल्यान, कोण पातकांत जेवन आसात, कोण कश्टांत पडोन आसात, कोण देवाची काकलूत ओगडोवन आसात, तांकां उपास. कित्याक म्हळ्यार ती कितें कोण आसात संवसारी रितीन विलासी जिवन म्हणटात. विलासी जिवन म्हळ्यार संवसारी जिवीत, मजेचें ग्रेस्त मनशा बरी. तशें तूं जिवन आसतना तुजें संकश्ट येताना तें सगळें सोड. खावचें, जेवचें, न्हेसचें आनी कालें गमात करचें सगळें सोड. उपास कर, रुदान करून, मात्र रुदानी कर, हस्कार सुस्कार सोडून, हस्कार सुस्कार सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान, सगळ्या तुज्या काळजान आतां तरी म्हजेशी परतून येया. पण अवकाश दिता. घर घेवच्या पयलें तुका सर्ग मेळच्या खातीर देव एक अवकाश करून दिता. पाताक रडोंक, आस्कार सुस्कान पाताक रडोंक, उपास करून तुजें पाताक रडोंक, त्याग करून तुजें पाताक रडोंक. त्या दाळ कितें जाता, तुमची काळजां पिंजा, काळजां पिंजांनी उस्तुरा. आमी आमची काळजां पिंजीचे पाताकय आसा, उस्तुरा लागून आसा की आमच्या मोतींत आसा, काळजांत आसा, चिंतनांत आसा, उतरांत आसा. देखून आमी तेका म्हणटा काकलूतकर, काकलूतकर, सोम्या काकलूतकर, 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 क्रिस्ता काकलूतकर, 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 सोम्या काकलूतकर, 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 क्रिस्ता काकलूतकर. बोक्षी म्हाका म्हजी चिंतना, बोक्षी म्हाका म्हजी उतरां, बोक्षी म्हाका म्हजी पातकां, बोगसून नितळकर. बोक्षी म्हाका म्हजी जिणी, बोक्षी म्हाका म्हजी काणी, बोक्षी म्हाका अंतस्करणी, बोगसून पवित्र कर. बोक्षी म्हाका म्हजो संसार, बोक्षी म्हाका म्हजो दाळबार, बोक्षी म्हाका म्हजो अहंकार, बोगसून नवो कर. काकलूतकर, काकलूतकर, सोम्या काकलूतकर, काकलूतकर, काकलूतकर. देखून ती काकलूत जोडचे खातीर कितें म्हणालो सरस्वदेव, परत वाचती वळ. तुमची काळजां तुमची पिंजा, काळजां पिंजा, न्ही तुमची वस्त्रां, न्ही तुमची वस्त्रां. सर्वेस्परा तुमच्या देवाशी परतून येया. देवा सशी पाटी येया. संवसाराक लाभ जाल्ल्या न्हू, देवा सशी पाटी येया. देखून हांवें म्हळें पाट कर, पाट कर, संवसाराक पाट कर, पयस कर, पयस कर, देवसाराक पयस.
लागीं स देवातय सर्गीच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सासनाच्या जिविताक मुखार संसाराक पाठ करा, विलासी जीवनाक पाठ करा. 13वी वेळ झाली की कित्याक तो मोवाळ आनी काकुळदार. फळ्या न्ही आमी बदलल्यार देव बदलता म्हणल्यार हांवें तुमकां सांगलें न्ही घडोवन मिसाच्या सुरवेर. तूं बदलताय तर तूं निजाय की पश्चात्ताप पावताय तर तुजी जिणी बदलून मौन बदलून देवा कितें मानता तें तूं करताय तर खंयच्याच तुज्या पातकाक शिक्षा दिना. देखून कितें वाचलें? तो मोवाळ आनी काकुळदार, तो काकुळदार, सोसनीक आनी दयेन भरलेलो. तो दयेन भरलेलो. तर वेळ पाड करनाकात. ती दया जोडूंक, ती काकळूत आपणावंक, ताजो मोग अनुभव करूंक फाटीं घाली नाकात. संवसार कितेंय म्हणून दी तुजे विशयांत, पूण ताजो मोग तुका एकटी लाभलो तर त्या मोगांत तूं सदांच आसतना देव खंयचेंच तुजें फाटलें जिवीत लेखाक धरिना. देखून काल एका भयणीन हांगा मागतना हांव बरें कर मागलें संपदलें म्हणल्यार असो अर्थ. एका भयणीन हांगा काल मागण्यांत सांगलें आतां म्हाका कळ्ळें संपादलें म्हळ्यार तुजें आतलें जिवीत सगळें संपादलें, जेजून तुका नवें जिवीत आरंभ जालें. बरें चिंताप. म्हजें फाटलें जिवीत संपादलें म्हणजे काबार जालें. नेंगी कोरिंथीकारां पयल्या दुसऱ्या पत्रांत वचो 5:17 म्हणटा न्ही. 2 Corinthians chapter 5:17 कितें म्हणटा? तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त ते जियेता, क्रिस्त थंय त्यो फाटीं आयलोय तर देवा थंय तूं फाटीं आयलोय तर तो एक नवी रचना पोरणे तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजान, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला. पळया जांची पातकां देवान बक्षिल्लीं ती देवाक मोगाची जाली की ना. मोरी मागदलेनाची पातकां जेजून बक्षिली वय मू जेजूक ती मोगाची जाली की ना. वर्त मोग तिका लाभलो की ना. मागीर आमी कित्याक राखोन आसा? आमी कित्याक गळे करनासो? संवसार तुका पातकी म्हूण ठरोवन दी, कितें म्हणून दी, पूण जर तर तूं जेजूस अशें धांवून येताय गळाय नाका गळाय नाका गळाय नाका गळाय नाका गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय धांवून येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळूंक वेगीस येया, धांवून येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळूंक वेगीस येया. गळाय नाका तोडोव नाका अलसाय नाका. आनी कितें तुमकां आडयता तें नाका म्हणा. जेवण नाका, पिवान नाका, पिकनीक नाका, आनी कितें मार्केट नाका. हें गरजेचें मागीर आयकूंक मेळटलें. काजार नाका, रोस नाका, बायल नाका, गोवी नाका, मागीर आयकूंक मेळटलें. हांव सांगता म्हणून न्ही. तितून पर्यंत आमी धांवून येयसय. तो काकुलदार ताजी काकुलूत कितें? तो मोवाळ आनी काकुलदार, तो काकुलदार सोसनीक आनी दयेन भरलेलो. देखून आमी म्हणटा काकुलताची केदीवर बेर मोती दर्योत वेचीक आत्म्यांक पोटलून धरता आपल्या रक्तान न्हयता. वर्ती काकुलताची. देखून पाताक रडोंक उलो. तशें जोएलाच्या बुकांत आवस्वर 1 आनी 13 आनी 14 ऐका. काले लोकांक मात्र उलो न्ही, पयलें सेवकांक उलो म्हणटा देवाचें उतर ऐका. जोएलाच्या बुकांत आवस्वर 1 13 आनी 14. याजकानो गुणीय वस्त्रां न्हेसोवन पयलें तांकां म्हाका कसलें वस्तू न्हेसा हांवें कित्याक आमी बरें न्हेसता न्ही सोखणा मुखार. गोनीय वस्त्रां न्हेसोवन विलाप करा रडाचें कित्याक ताच्या शेळ्यांक पसूंक हांव सुकलां तर रडा जाय.
ताणें तुज्या ताब्यान दिल्ल्या शेळयांक पोसूंक बरो सरोव दिवंक बऱ्या नितळ उदकासर शिवरूंक तूं सुकलाय तर रडा जाय. आनी वेदीच्या सेवकांनो रुदान करा. मात्र याजका सांगात वेदीकच्या सेवकांनो कोण याजका सांगत आसात. ह्या बाबा सतीशान थंय साऊथ कोरियांत सक्कड पास्टर म्हळ्यार सक्कड डिनॉमिनेशनचे पास्टरांचे थंय 21 days मिटींग्स जाल्ल्या. 21 days सक्कड आसात. कितले कितले पंगड आसात त्या साऊथ कोरियांत. त्या सक्कड पंगडाच्या सेवकांक आतां धाडतो तांकां तांचे लागीं उलयतना तांकां उलोव दितना असो उलो दिला ताणें. सोम्याच्या सेवकांनो कितें रुदान करा. करा. रुदान करा. म्हज्या देवाच्या सेवकांनो उपास करा. मात्र न्ही म्हज्या देवाच्या सेवकांनो येया येया आनी गोणये वस्त्रां न्हेसोवन रात सरा. म्हळ्यार कितें संवसारी कितें म्हणटात विलासी जिवन सांडा सोडा. तुमच्या आताकाल आसलेल्या शेळयांक सगळ्यांनी विचारलें हें कशें साध्य हें कशें साध्य. काली 5 न्ही 2025 काली 25 जण मात्र ताजे समोर आसले. 25 जण 2025 2005 आज 3,30,000 ताज्या हातू मागण्यान 3,30,000 लोक जमा जाता. ताका हे विचारता तें कशें साध्य. तुज्या तब्येन दिल्ल्या शेळयांक तूं बऱ्यांतलो बरो पासवो सरो दिताय तर नितळ उदक दिताय तर वाडटात वाडटात. ताणें एक बरो एक दाखलो दिला तातूंत. तुमी बकरे पोसतात हे बोकड्यो पोसतात तांकां तुमी बुसां घाल्यार कितें जाता. बुसां म्हळ्यार कुंडो कितें जाता विचारता तो. खातात आनी वाडटात. पूण तांकां तुमी दानां घाल्यार दाना म्हळ्यार कळटा दानी दानी सगळें सगळें दानच कितें म्हणटात. जोळां गी गंव गी मूग गी सोणें गी सगळें घाल्यार कितें जातात पुश्टी जातात. मात्र न्ही ते वाडटात सरतात तांची संतत. त्याच रितीन तुमच्या तब्येन दिल्ल्या शेळयांक बऱ्यांतले बरें उतार तुमी दिता जाल्यार त्याच शेळयां बरी त्याच बकऱ्यां बरी तांची संतत कितें जाता. एकच गोट म्हणालो तो म्हळ्यार सर्त कितें खाली देवाची पासवो सरो नितळ उदक कितें जावन आसा देवाचें. हांव कित्याक संतोश पावता म्हळ्यार फाटले 29 वर्सां जावन हेंच हांव सांगलें तुमी जाणात डान्स करनासलो तो संगीतांत आसलो म्युजिकांत मात्र स्टेज आर्टिस्ट जावन आसलो जायते नाटकांत आसलो आनी सभा रितीन स्काउट मास्टर जावन आसलो. हळ्ळ्यानी वचून सोशल इव्हेंट्स म्हणटात तशें पुराय सोशल वर्क पुराय करनासलो. खंयच्यान ती जेजूची वळख कोणाक दिवंक जावना म्हाका. जेजूची खरी वळख म्हज्या नाचाद्वारी म्हज्या काले म्हणटात ड्रामाद्वारी ह्या म्हज्या खंयच्याय लोकांक पळय आकर्शीत करता त्या खंयच्या स्टेज मधुर सांज म्हणून. सो आमच्या मंगळुरांत आमी कितले कडेन हर एक इगर्ज मधुर सांज केल्ली 3 वरांची. आमची वळख सगळ्यांकी जाल्या. पण जेजूची वळख कशी जाता. शेळयांक गवळ्याची वळख केन्ना जाता जेन्ना तो गवळी आपल्या शेळयांक पासवो सरो मेळटात. सोमी म्हाका विशेव दिता प्रशन नितळ उदकात सोमी म्हाका आपोवन व्हरता तेन्ना. देखून देव तुका म्हाका आमकां तें दिवंक कशी व्हरता. देखून ह्या जाकानो उपास करा. वेदीच्या सेवकानो कितें करा रुदान करा. म्हज्या देवाच्या सेवकांनो येया आनी गोणये वस्त्रां न्हेसोवन रात सरा. रात सरा. कित्याक कित्याक अन्न बलियो आनी पिवान अर्पणां सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मंदिरांत बंद जाल्यात. देवाक दिवचें सगळें बंद जालां. आतां म्हाका जायत्यांनी फोन करून सांगलें आतां इगर्जांनी नात खंय लोक उणो जाला खंय. पळय क्रिसमसा वेळार इगर्जेन पयलींच्या बरी ना खंय बंद जाल्यांत. अर्पणां बंद जाल्यांत किर्तनां बंद जाल्यांत सम्याची वडूकुलांचें बंद जालां. देवाचें उतर आयकोवचें बंद जालां जायत्यांक. देखून हो उलो ओझेयाच्या बुकांत हांव 14:2 आनी 3 ओझेया चॅप्टर 14 वर्स 2 and 3. ओझेयाच्या बुकांत हांव 14:2 आनी 3 वयर कितें बरयलां.
पाताक रडप आनी नवें जिवीत. नवें जिवीत जोडीचें जाल्यार पाताक रडाचें. आमी आसल्या बरी तासो न्हू नवें जिवीत जोडूंक जायना भाव भयणी. देखून म्हज्या काकांत आसा न्ही रड रड पाताक तुजें रड फाटलें जिवीत तुजें रड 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 पाताक तुजें रड फाटलें जिवीत तुजें रड वायटा करून सदांच पाट वायटा करून सदांच पाट मुखासर धरून सर्गी वाट मुखासर धरून सर्गी वाट रक्ता भरी तांबडी जाल्ली पातकां तुजी हिमा बरी दोवी करता तुजो सोमी रक्ता भरी तांबडी जाल्ली पातकां तुजी हिमा बरी दोवी करता तुजो सोमी लागीं सरया देवा सरशी सर्वाय आमी लागीं सरया देवा सरशी सर्वाय आमी पातकां रडून माफी मागून देवा लागीं पातकां रडून माफी मागून देवा लागीं रड रड पाताक तुजें रड फाटलें जिवीत तुजें रड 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 पाताक तुजें रड फाटलें जिवीत तुजें रड वायटाक करून सदांच पाट वायटाक सदांच करून पाट मुखासर धरून सर्गी वाट मुखासर धरून सर्गी. इसायाच्या पुस्तकांत वस्वार 1 आनी 18 वसूल दिता सरस्वती देव. आयझाया चॅप्टर 1 and verse 18. येया उलोवन पळोवया. गळाय करी नाकात पाटी घाली नाकात पाल्या म्हणा नाकात पाल्या पाल्या म्हळ्यार पाल्याचो दीस येवचो ना. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सरस्वती देव. तुमची पातकां तांबडी आसल्यार पळया न्ही गी हर एकल्याची पातकां आसात बाव म्हयन्यान पातकां करिनातलो कोणूच ना. सगळ्यांनी पातकां केल्यात. तुमची पातकां तांबडी तांबडी आसा जाल्यार ती हिमा परी दोवी जाते. एकलो आसा तुका दोन नितळ करचो हिमा बरी तुका आनी म्हाका आमकां दवो करचो. ती रक्तवर्णाची आसल्यार ती रक्तवर्णाची आसल्यार ती कापसा परी दोवी जातली. पळया न्ही हिमा बरी दोवी कापसा बरी दोवी म्हळ्यार कशें ट्रान्सफॉर्मेशन पळय तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिणेचें जाता. म्हणजे म्हज्या आनी तुज्या जिणेचें रुपांतर जाता म्हळ्यार स्वर्थवो. तांबडी तांबडी आसली पातकां तसली तुजी जिणी कितें जाता कापसा बरी दोवी जाता हिमा बरी दोवी जाता. दिस इज द ट्रान्सफॉर्मेशन ऑफ युअर लायफ. तुजी आनी म्हजी आमची जिणी अशी बदला जाय. आगोस्तिनी बरी वय तूं तेंच बाजारी स्त्री पूण हांव तो न्हय. यू मे बी यू बट आय एम नॉट ही. कोणें म्हळें कोणाक ताच्या सांगाता कोटी जिणी जियेल्या स्त्रियेक. यू मे बी यू तूं आनीक पातकान लोळटाय दुकरा बरी. आय एम नॉट ही हांव भायर आयलां हांव नवो जालां. ट्रान्सफॉर्मेशन म्हज्या जिणेचें रुपांतर जालां. हांवें सांगलां न्ही रोमागेरा म्हणल्या पत्रां 12 आनी 2 संवसाराची साल सांडी जाय आनी तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेची कितें जिणेचें रुपांतर जाय जें म्हणटा एका रोमन्स चॅप्टर 12 verse 2. ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी हे दोन्ही आमी आदारून आसा. संवसाराक संगाता घेवन आमी जेवन आसा तर आमच्या जिणेचें रुपांतर जायना. संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात बदलाक. तुमची मनां नवी जायचे तुमच्या जिणेचें रुपांतर जावं आमच्या जिणेचें रुपांतर जाता. आतां मनां बदलूंची कोणें बरी खबर सतमाना ताका तुजें आनी म्हजें आमचें मन इतलें उतर आयकोन आमी सतमानी ना जाल्यार वडोली बाबा विजयान म्हणून ह्या कानांत आयकतात त्या कानांत सोडटात. कोण दादले मनीस. ह्या कानांत आयकतात त्या कानांत आयकतात कोण बायलां तोंडांतल्यान सोडटात. कानांतल्यान आयकतात तोंडांतल्यान आयकतात दोळ्यांतल्यान आयकतात खंयच्यान आयकोन जातात तें पुराय आयकतात. कोण भुरगीं तरणाटी खंयच्यान सोडटात फाटल्यान मुखल्यान सगळ्यान. तशें जावं नजो.
म्हजें उतार उजो नेंगी. उजो कितें करता? जेरेमियासाच्या बुकांत वाचता 23:29 जेरेमिया 23:29 देवाचें उतार कितें जावन आसा? म्हजें उतार उज्या सारकें न्हय गाय. देखून हांगा देवाचें उतार आयकल्या उपरांत उजो लागो आनी तूं उलपना जाल्यार तूं कोण? देवाचें उतार हांगा आयकल्या उपरांत उज्यांत कशें फुडें कस्तळ लासता मेळ्ळें लासता त्या भाशेन देवाचें उतार आयकल्या उपरांत तुजें तें म्हजें तें आमचें तें असलें मेळ्ळें अशुद्धपण कोठेपण लासना जाल्यार तूं कोण हांव कोण आमी कोण? म्हजें उतार उज्या सारकें न्हय गे. तें कडपा फोडते मात्र न्ही कितलो धारून कालचो असो जाल्यार हांवें सांगलें देवाचें उतार आयकून कोणी बदलना जाल्यार मागीर तो खंडीत बदलना. देवाचें उतार आयकून कोणी बदलना जाल्यार कोणाची जिणी बदलना जाल्यार तो खंडीत बदलना. मागीर ताजे सर कितें म्हणटा तें दोंगर तुपडाचे. सोदोम आनी गोमाराचेर पेत्रूचें दुसरें पत्र अवस्व 2 आनी वोळ 4 तो आयका 8 2 Peter chapter 2 verse 4 to 8 जर तर देवाचें उतार आयकून तुजें म्हजें आमचें जिवीत बदलना कितें जातालें हांगा बरोवन घाला आसा पेत्रून सैका. देवदूतांनी सयत पाताक केल्ल्या वेळार देवान तांकां शिक्षा लायनासतना सोडलें. तांकां शिक्षा लायनासतना सोडलें गी ना तांकां ताणें पाताळाक धाडलें. देखून देवाचें उतार आयकल्या उपरांत आमी बदलना जाल्यार देवदूतांक सयत देवान शिक्षा दिल्या की तांकां ताणें पाताळांत लुटून घालें. जडतेसो दीस पर्यंत काळक्या बुयारांनी तांकां बंदोबस्तेर दवरले. पळय काळक्या बुयारांनी तांकां घालें कितें बंदडेन तांकां घालें बंद पासन तांकां दवरलें. आज आमच्या पातका वरवीं आमी बंद पासंत आसा बंदडेंत आसा. जर तर तुमी खंयच्या बंद पासंत बंदडेंत आसात जाल्यार आनी कितें तुमी पातकांत आसात म्हणल्यार. प्राचीन संवसारांती बगेवंजींनी परगट करतेल्या नोयेक आनी हेर 7 जाणांक मात्र ताणें बाचाव केलें. वय कालच्या शिकोवणेंत सांगलें कावाले नोयेक आनी ताच्या सांगता ताच्या तेका पुतांक तेका सुनांक आनी बायलेक उठो 8 जाणांक मात्र देवान बाचाव केलें. देवाक मानी नातल्या त्या संवसाराक ताणें माफ केलें ना बगार देवाक कोणें मानून घेवंक ना त्या संवसाराक ताणें माफ केलें ना. बगार बुर्तुगोलदाण ताचो नाश केलो. सोदोम आनी गोमोरा शहरांचेर कॅस्तीचें फर्माण दिवन ती ताणें भस्म कित्याक धाकले. तांच्या काळार जाला ना आतांय जाता. कित्याक देव काल आज सदां सर्वदा ताजें तें बदलावान ना. कालत्यांक तो उसू भरता गरव्यांक तो आतांय तेंच जाता बांबनीनो. जितलो तूं खालतो जाताय तितलो देव तुका पूण जितलो तूं गर्विश्ट जाताय तितलो देव तुका सकला घालता. हांवें सांगलें तुज्या हातांत आसा. जुवांच्या पयल्या पत्रांत वचून 1:8 आनी 9 सांगा तूं वळखाताय तर तूं पातकी म्हणून वळखाताय तर तुका काकळूत लाभता पूण तूं पातकी म्हणून वळखनाय तर गर्विश्ट जावन जियेता जाल्यार तुका देवाची काकळूत लाभना. जुवांच्या पयल्या पत्रांत वचून 1:8 आनी 9 आमचें तें पातक ना म्हणून पयलें जायचें. देखून आमकां हर एकल्या शिकयलां कितें म्हणाल हांव पातकी व्हडू पातके काळो कांजिये सो महापातके. हांव पातकी व्हडू पातके काळो कांजिये सो महा तळ्ळेंत सांपडोवन आशेक लबदोन पाताक आदारलो व्हडू पातकी. तळ्ळेंत सांपडोवन आशेक लबदोन पाताक आदारलो व्हडू पातकी. देवातोन पयसरून पेल्या सो द्वेश करून देवातोन पयसरून पेल्या सो द्वेश करून कंतेन जियेवंस व्हडू पातकी कंतेन जियेवंस. आज आमचो संबंध देवा कडेन सारकें का कोणाक कंत कोणाक बेजार आहे कोणाक इरार आहे कोणा ते उणेपण कोणा ते हसकत काय कोणाक काही ना शांती समाधान ना संतोष उल्हास ना मोग मैपास ना बोळ भलायकी ना. सारकें का तुजो म्हजो आमचो संबंध देवा कडेन आनी पेल्या कडेन तुटला तर हें सकट तुजें म्हजें आमचें जातलें. हें साबार जाणांक कळीत ना. इसायाच्या बुकांत अवस्वर 50 आनी 8 7 आनी Isaiah 58:7 and 8 ऐका. तुमचो संबंध सारको जाताना पळया तुमचें जिवीत कशें परत जळटा पळया मात्र न्ही. Isaiah chapter 58:7 and 8 बुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो बुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून घेता म्हळ्यार उदारपण तुमी दाखयतात.
तुमचे बरेपण तुमी दाखयतात, भुकेल्या सवय तुमी तुमचो उंडो वांटून घेतात, ताणेल्यांक तुमी पियोंक दितात, विणग्यांक तुमी पांगरोंक दितात, संबंध तुमचो सगळो सवय बऱ्यान तुमी न्ही आसा करतात. तेन्ना घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया, घरदार नातल्यांक बिडार दिया, विणग्यांक पांगरोंक दिया, विणग्यांक पांगरोंक दिया, आनी तुमच्या संबंधांक संबंध साणी नाकात. तेन्ना फांत्या पोरी तुमचो उसवाड परसळटलो. न्ही तुमचो संबंध देवा कडेन आनी पेल्या कडेन सारको आसतना पांत्या बरी तुमचो उसवाड परजळटलो. म्हळ्यार तुज्या तोंडार केन्नाय परजळ परजळ, उसवाड तो उसवाड, काळोख म्हणल्यार आसचो ना. आनी तुमचे गाय वेगीच बरे कसलेच गाय आसचे नात. भितरले भायले मोतींतले काळजांतले चिंतनांतले उतरांतले भोगनांतले दिश्टींतले आयकोन्यांतले आनी खंयचेच गाय तुमचे ते आसचे नात. आज कित्याक आमचो संबंध तुटला देखून आमी कंतिश्ट. वय की न्ही पळया, तुमचो संबंध देवा कडेन रेकल्या कडेन सरको करून घेया, संतोष बरे देवाचे रास तुमचे जातले. देखून तूं उलो दिला न्ही 5 केजींनी बदला बरी कोबार. आतां बरी कोबार सत मानचें म्हळ्यार कितें? देवाचे वता सत मानचें म्हळ्यार कितें? देव तुमकां कितें म्हणटा? म्हजे कडेन दुस्मान काय दवरा, एकामेकाक तुमी दुस्मान काय दवरा म्हळ्यार 10 उपादेश कितें सांगतात आमकां? आमचो संबंध देवा कडेन, आमचो संबंध पेल्या कडेन देवाक मानवाच्या रितीन आनी पेल्या की मानवाच्या रितीन आसाचे वय मू. तसलो संबंध तुका म्हाका आमकां आसा जाल्यार पिडा येताय, दूख आसाय, खंत आसाय, बेजार आसाय, दुस्मान आसा ते. मागीर आज भाव भयणीन हें गरजेचें. कितें जातलें तुमचे गाय वास? तेन्ना फांत्या पोरी तुमचो उसवाड परजळटलो. उजवाड परजळटलो. आतां खंयचेच मनीस ताच्या तोंडार उजवाड आसताय. म्हाका थोडे फावटी हांगा इतले फावटी एक फावटी न्ही, म्हाका बेजाराची गजाल हीच. कितले फावटी वस्तू जर भाग घेतला जाल्यार तांची तोंडां परजळनात. जाल्यार म्हाका कळना कोणा कडेन कितें. हांगा येतानाच कळटा भाव बीन कित्याक तें. ती कशी आसूं दीत, कोण संवसारी म्हणीत कशी आसूं दीत, पूण तूं तिमोथीक सांपावल म्हणटा न्ही, आनी तूं देवाच्या मनशा म्हणून. तिमोथी 1 Timothy chapter 6 verse 11. पूण तूं देवाच्या मनशा. भल्या न्ही देवाचो मनीस म्हळ्यार देवाक वळखलो मनीस, देवाक मानवाल्लो मनीस, देवाचो मोग करचो मनीस, देवाचे उतार पाळचो मनीस, आनी तूं देवाच्या मनशा. ह्या सर संगतींक पाठ कर. खंयच्या संगतींक पाठ करचे? खंयचे वयर बरयलां थंय, वयर बरयलें ना 7व्या वळींत तावन येताना कांयच हाडूंक ना, वेताना कांयच दुडवासो मोगस वायटाचे. ती वळ थंय तावन वाचता दाळ. ह्या संगतींक तुवें पाठ करीचे म्हणलो ऐका. 1 Timothy chapter 6 verse 7 to 9. आमी संवसारी येता आसतना कांयच घेवन येवंक ना, आनी संवसार सोडून वेता नाही, कांयच व्हरूंक शकना. तर खावंक आसा, जेवंक आसा, नेसोंक आसा, पांगरोंक आसा, आसात, रावंक बिडार आसा. तर आमी दादोशीस सय पूण ग्रेस्त जावंक आशेता. देखून हाका पाठ कर, ग्रेस काय पाठ कर, आनी ताळण्यांक पाठ कर. पासांक म्हळ्यार दुस्मानाच्या हातांत आनी नश्ट्यांच्या हातांत पडना अशें तावन पयसर. पिश्या आनी लुकसाण हाडटले वंदोन्यांक वडण्यांक आशेक पयसर. कित्याक दुडवासो मोगस सर वायटाचें मूळ. पळया न्ही आतां दुडू आसा जाल्यार मागीर तुमकां वाटो उक्त्यो जातात. पळोवंक, आयकोंक, खावंक, जेवंक, न्हेसोंक, पांगरोंक, मात्र न्ही हांगा थंय भोवंक. दुडू आसा मोगस वायटाचें मूळ. ही आशा धरलेले थोडे. आनी ही आशा तुका आसा जाल्यार पळया तुमी ऑनलायनीर इतलो आशा उब जाल्या जायत्यांक. ही आशा उब जाल्या देखून बावार्थाच्या वाटेंतल्यान पयस सरल्यांत. आनी आपली खाळसां साबार कश्ट आनी ती संतोष बरीच आसात म्हूण चिंतात गे. 24 hours मोबायलार आसले संतोशांत आसात गे, शांती समाधान आसा गे. एक पळयलें आपणाक संतोष ना आनीक सोदतात, तांतूय संतोष ना, सोदता वय की न्ही, वय की न्ही. पळया एक पळयलें तांतूय संतोष ना, ताजे उपरांत एक केल्लें संतोष ना, परतून एक नेसल्लें. हांव सांगता वय की न्ही म्हळ्यार सगळ्यांक चिंतून पळया.
ही आशा आसले भावार्थाच्या वाटेंतल्यान पयस सरल्यांत आनी आपली काळजां साबार कश्टां दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्यान देखून सांगलें ही आशा संवसाराची आशा कुडीक संबंदली आशा ह्या जिवाक संबंदली आशा ह्या तुज्या आत्म्याच्यो गर्वाच्यो अहंकाराच्यो आशा आज आमचें जिवीत विबाडटात देखून तुजी म्हजी आमची आशा जाय एकच आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजो जेजू सवें सदांच रावचे एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजो जेजू सवें सदांच रावचे एकच म्हजी आशा देखून हाजे तावन पयस सर 11वी वळ कितें म्हणटा 1 Timothy chapter 6 verse 11 पूण तूं देवाच्या मनशा तूं देवाचो मनीस वयतर ह्या सर्व संगतींक पाठ कर ह्या सर संगतींक येदो पळय वयर कितें बरयलां त्या संगतींक तूं पाठ कर नीतीसो भक्तीसो विश्वासीपणासो माया मोगासो सोसनिकायसो आनी बळ्यापणासो पाटलाव कर ही जावन आसा तुजी म्हजी आमची गिरेस्त देवाक वळखल्यार खरेंच तूं वळखाताय देवाक वळखलाय देवाक जाल्यार ही जाता तुजी म्हजी आमची गिरेस्तकाय ही आपणायचें जाल्यार देवाचें उतार सतमान बरी खबर सतमान देवाचें उतार सत म्हणून मानून घे आनी देवाच्या उतरांक तूं कालथीमान घाल देवाच्या उतरांक तूं विदेश आनी पाळ त्या दाळा तुका कितें राखोन आसा सर्गींचें राज सर्गींचें कितें नांव आसा राज सर्गींचें देवा बापाचें पोरजोळीत ते सोबीत मोतयाचे तयार केला आमकां देवान मोगान शाश्वत ते आमचे या तुमी विसरून काडल्यान बघा तुमी संतोस म्हज्या भुरग्यान तयार केला तुमकां त्या संतोसाक अधीन दिला तुमच्या वड सुख शांती संतोष देव तुका दिता मोग मोवाळ मायपा सदां सर्व खाकळू ताची शाश्वे सदांच ती बाळटा कोरपे जर ताची सदां काळ भेंबिरांत ना सर्गार जार कंत दोकोना देवा मुखार लोज तुका भोगची ना थंयसर हुजीर पेडा शेडा येवची ना तुका हें जावन आसा सर्गींचे राज मेल्ल्या उपरांत जीव आसतनाच आमी आपणायचे जोडीच जाय मेल्ल्या उपरांत नाका राका नाका ते जीव आसतनाच ब्या आसो नजो बेरांत आसो नजो खावजेने आसो नजो लज आसो नजो अमर्याद आसो नजो बदलाक शांती आसाजे संतोष आसाजे सूख आसाजे घाल बरें मन आसाजे मात्र न्ही परजळीत तुजें जिवीत जायचें आनी ह्या खातीर वो उलो कसलो उलो आतां फाटी यायच्या पयल्या वाचपाक वच निनेवेक आनी कितें हांव फरमायता तांकां तें सांग कितें सांग म्हणालो देव जे सगळे हांव तुका सांगतलो ते त्या शहरांतल्या निवास्यांक परगट कर देखून हांवें तुमकां थंय रावयलें आनी हें सकट सांगलें कितें त्या दाळान जॉनाक सांगलें वय मू तें सकट सांगू कोणाक निनेवाच्या लोकांक आतां येदोळ पर्यंत म्हाका सांगलें तुमकां सांगून देखून हांवें जॉनान सांगलें म्हणजे तें नाका जेरीन तुमकां सांगलें न्ही देवान आमकां सांगलें आमी फाटी वयचे नाका जॉनाच्या काळार आज देव तुका आनी म्हाका आमकां कितें सांगता तुमचे काळजां धारून करनाका म्हणटा न्ही देवाचे उतार आज तुमकां देवाचे उतार आयकूंक फावो जालां तर तुमची काळजां बदलाक देवाचे उतार आयकून सतमाना मात्र न्ही तुमचे पातकां वळखून घेया पाटी आतां जोनचे पयलें पत्र वचूं 1 8 आनी 9 1 John chapter 1 verse 8 and 9 आमचे ते पातक ना म्हण पयले आमी वळखून घेयचे देवाचे उतार आयकत आमकां कळोवन येता नाजाल्यार साबारपटी वस्ती रितीर करची कितें गरज साबारपटी वस्ती रितीर करची कितें गरज साबारपटी हर एका शुक्रार सोनवार येवची कितें गरज हर एका शुक्रार सोनवार आज देवाचें उतार आयकून म्हणजे थंय कितें वायट आसा कितें मेळ्ळें आसा कितें अशुद्धपण आसा कितें उणेपण आसा कितें देवाक मनमानांतलें आसा तें हांवें आयकचें समजून घेवचें आनी आज हांवें सोडीचें सांडीचें त्या खातीर देवाच्या उतरावरी आमी हर एक दीस हर एक घडी भेंडून सवरून नितळ केल्ल्या परत जाळाचे कशा वेळार तुमी घसतात कितें तुमच्या दांत मात्र न्ही
थोडे दांत घासेना देखून हें करताना कळटा पूण दिसाक 2 फुटी घासलेल्यांचे मती बरी आसता ना पळय आम जाता की दोळे धांप्याम जाता हां ओ दांत बरो जळटात बरें जिवीत आमी जेतना आमचें जिवीत बरें जळटा आनी हर एका दिसा तो संतोश वाडाचे हांव ह्या बिस्पाचो संदेश आयकून आसलो तुमी जाणा न्ही तो बिशप मीरमार इमॅन्युएल मीरमार आमी इमॅन्युएल ऑस्ट्रेलियांत आसा तो म्हणटा म्हाका जेजून आपयल्यार आतां संतोश कित्याक हांगा आसल्यावनी चड खंय आसा संतोश हांगा आसल्यावनी चड मोग खंय आसा हांगा आसल्यावनी चड कृपा खंय आसा हांगा आसल्यावनी चड उजवाड खंय आसा संतोष संतोष तो मग आतां ती म्हळ्यार हांव तयार आसा म्हणटा तो म्हळ्यार अर्थ कितें म्हळ्यार अर्थ कितें आनी सांगना न्ही इसायासाच्या बुकांत 60 आनी वळ 1 उठ जळीत जा तुजो उजवाड खंयचो उजवाड आयला हां सर्गीचो उजवाड आयला राष्ट्रां काळोखांत आसात राय काळोखांत आसात पूण तुजेर देवाचो उजवाड फांकला अशें जायचें तुमची पातकां वळखून घेतल्या कितें जाता पूण आमची पातकां आमी वळखूं जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बगसून आमकां सर खोटेपणांतली नितळ करतलो आनी आमी पातक करूंक ना म्हूण पळय न्ही सभाफुडें आमी आयकता देवाचे उतर आयकता पूण आमच्या आत्म्याची कितें म्हणटात अंतस्करणाची जप्ती करिना वय न्ही गे हांव चुकता न्ही थोडे फावटी वायट चिंतना न्ही गे हांव चुकोन गे उलयला न्ही गे ह्या कोणाक इल्लो कोणाक पळयता म्हाका इल्लो राग येता न्ही गे वडोले एका भयणी सांगलें न्ही गे रेखेवच्या पयलेच ती वाव पयलें शुक्रार शेनवारा येवन आयकल्ल्या देवाच्या उतरांचो प्रभाव परिणाम पळया त्या भयणीत आनी एकल्या भयणीन सांगलें वडोल मागतना रिती जाल्लीत घरा वचोन ती सकाळां सांगता मेळोन उलोवन राजी जाली म्हणून आयकोना तुमी अर्थ वो बरो देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत आमी वचोन धारून जाता जाल्यार हांव आतां बरो जाला हांव आतां नितीवंत जाला हांव आतां सत्यवंत जाला हांव आतां अपुट्ट जाला ना देखून आमी वळखतात आमी पातां कशें करूं ना म्हणटा तर आमी देवाक फटकिरो करता देवाक आमी फटयता फटकिरो करता ताचे उतारी आमचे थंय ना जाता ताचे उतार आमी स्विकार करूंक ना म्हण जालें कोणें उतार दिल्यार तें गरजेचें न्ही कोणें उतार दिल्यार तें गरजेचें न्ही उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गेचे उतार सस्नाचे उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गेचे उतार तें देवाचे उतार तूं स्विकार करताय म्हणलें गरजेचें कोणें दिलां तें गरजेचें न्ही जेरी दिता भाऊ स्टॅनी दिता भाऊ आंड्रू दिता यार विजय दिता विक्रम दिता ना देवाचे उतार तुवें स्विकार केला गे म्हणून आमी पाताकूच करूं ना म्हळ्यार आमी देवाकच फटकिरो करता आनी ताचे उतारी आमचे थंय ना ताचे उतारी आमचे थंय ना म्हणून जालें देखून आमी पातकांतच उरता आनी सगळो देवाचो आदार आशिल्लो आमी होगडयता पूण हांगा निनेवेच्या लोकांनी कितें केलें आयकून जॉनाचे उतार आयकून कितें करता आयका जॉना भायर सरलो आनी सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन निनिवेक गेलो ताणें पयलो पाळो दिलो पयलें ताणें तिरस्कार केल्लो निराकरशिल्लें पूण आतां पाळो दिलो आनी निनेवेक गेलो निनिवे एक भोव व्हड शहर तांतल्यान चलोन वचोंक 3 दीस लागतले जॉना शहरान भितर सरलो आनी एक दीसभर चलत वचोन अशें परगटूंक लागलो धैर्यान परगट करता कितें करता फकत 40 दीस उरल्या पळया न्ही जेजू आरण्यान कितले दीस आसलो 40 दिसां अवकाश दिला म्हळ्यार आतां पवित्र पुस्तकांत 40 वर्सां ते आरण्यांत आसले कोण इस्रायल परजा 40 वर्सां तांकां दिल्ली जिणी बदलूंक आतां 40 म्हणटाना सड्ड म्हळ्यार 40 दीस तुका आसात आतां तूं पातकांत आसाय तुज्या पिड्यांत आसाय 40 दिसां भितर तूं तुज्या पाताक बदलून तुजी जिणी बदलताय 40 दिसां उपरांत तुका पेंतेकोस्त राखोन आसा कितें तें पेंतेकोस्त आज जावन कर निर्णय घे
हे 40 दीस हांव जर तर म्हज्या पाताक रोडोन सांडून देवा थंय पाटी सरता म्हाका जिवीत राखोन आसा. हांगा तें सांगलें जोनान 40 दीस तुमकां दिल्यात आसात. आनी उपरांत निनिवेचो नाश जातलो. हांगा पुर्तुगाल आयिल्ल्या वेळार कितले दीस आयिल्लो? फाल्यां थंय 40 दीस 40 रात सिरंद्रचो पावसान पुर्तुगाल आयिल्लो वय मू. हांगा तो सावकाश तुका देव दिता 40 दीस दिता 40 राती दिता. त्या भितर तूं जिणी बदल्ले. जेजू 40 दीस खंय आसलो? अरण्यांत आसलो. संकेत की ताजें तें पाताक आसलें म्हणून न्ही. देखून आनी 40 दीस उतर आसल्या उपरांत ना अवकाश ना. पावस वतलो गी ना. आवरायल्लें गी ना. पुर्तुगाल आसलो गी ना. ताचो सकट नास जालें गी ना. हे 40 दिसा उपरांत अवकाश तुका दिल्ल्या उपरांत जर तर आमी जिणी बदली ना मन बदली ना कितें जातें? पूण नेनेवेच्या लोकांनी मन बदलिल्लें म्हणटा देवाचें उतर. ऐका, निनिवेच्या लोकान देवाचेर विश्वास दवरलो आनी तांणी एक उपास परगट केलो. उतार तांणी स्विकार केलें. उपास केलो. आनी सगळ्यांनी व्हडांनी तशेंच ल्हानांनी गोणीय वस्त्रां पांगुरलीं. पळय न्ही कशें दुसऱ्या प्रवाद्या मुखार सांगिल्लें रडा, रुदान करा, उपास करा. वय म्हणून उडा ऐकलें ना. गुन्हे वस्त्र याजकांनी गुन्हे वस्त्र नेसाचे, विधीच्या सेवकांनी रुदान करचें. ऐकलें मू? तेंच केलें. कशें सांगलें सरस्वती देवान आपल्या प्रवाद्या मुखार तांणी तेंच केलें. ही खबर निनिवेच्या रायाक पावली. तो आपल्या शिंवासना वयलो उठलो. आपली वस्त्रां ताणें काडलीं. पळय राय सयत देवाचे उतर स्वीकार करता. जेरेमियाच्या बुकांत आवस्वरी 1:17-19 सरस्वती देव जेरेमियाक सांगता कोणाय मुखार भिये नाका. राय म्हणून भिये नाका, याजक म्हणून भिये नाका, आनी कोण मंत्री म्हणून भिये नाका, केदो व्हडलो पदवेदार म्हणून तूं भिये नाका म्हणटा. देखून हे देवाचे उतर काले ल्हानांक मात्र न्ही भाव म्हयनो सर्वांक. एक जेरेमियाच्या बुकांत आवस्वरी 1:17-19 पर्यंत. पूण तूं तुजें कमर बांद. तुजें कमर बांद. उठ आनी हांव फरमायता ते सगळे तांकां सांग. सगळे तांकां सांग. कोणाक सांगूंक आसा? कोणाक सांगूंक म्हूण तुका धाडला? सांग. तांचे मुखार कांपा. कोणाय मुखार कांपा नाका. नांतर हांव तुका तांचे मुखार कांपा जर ते भियान खावचे न्ही कितें म्हणटात कोणा भायर येताना म्हाका पाथर मारतात कोणा म्हण तूं भियान रावताय तर हांव तुका तांचे मुखार कांपा अशें करतलो. तुवें सगळ्या देशा विरोध. आतां ऐका, देशा विरोध, जुदाच्या राया विरोध आनी फुडाऱ्या विरोध, ताच्या याजकां विरोध आनी लोकां विरोध रावचे खातीर कोणाक सोडलां गी? देवाचे उतार काले आमकां मात्र न्ही बाबा मनीस जाल्यार एकल्याक. फुडाऱ्यां विरोध, रायां विरोध, याजकां विरोध, लोकां विरोध, राष्ट्रां विरोध. तो हांगा राय स्वीकार करता. रायस सिंहासनांत सकला देंवता. नेनेवेचो राय. आनी कितें जाता? आपली वस्त्रां ताणें काडलीं. राय वस्त्रां ताणें काडलीं. पळय रायाचें सिंहासन ताणें देगेक दवरलें. राय म्हणून तो सिंहासनाचेर बसोना. खाली आपल्या परजेक मात्र उपास करूंक ताणें दिलो ना. परजे सांगता, लोकां सांगता तोय गोने वस्त्र न्हेसता आनी गोबरान बसलो. उपरांत ताणें निनिवेन अशें परगट करूंक लायलें. रायाचें आनी ताच्या अधिकाऱ्यांचें फरमान हे. रायाचें फरमान. खाली रायान स्वीकार. पळय न्ही रायान स्वीकार करतना राय हेरांक फरमावंक शकता. तशेंच कुटुंबाचो वडील स्वीकार करता जाल्यार हेर कुटुंबाच्या सान्यांक तो सांगूंक वडील तो स्वीकार करिना जाल्यार, वाड्याचो गुरकार तो स्वीकार करिना जाल्यार, ह्या पिरगेचो विगार तो स्वीकार करिना जाल्यार, ह्या गोवळी म्हणलो तो स्वीकार करिना जाल्यार पयलें स्वीकार करीचे कोणें? देवाचे उतार. हांगा रायान स्वीकार केल्ल्या बरी. मात्र न्ही ताणें स्वीकार केले मात्र न्ही, ताणें एक फरमायलें. कितें म्हणून? मनशांनी जानवरांनी गोरवांनी आनी बकऱ्यांनी कितेंच खायना जावं. तांणी पाता केलांक बिरमोत तांकां खायना गावंक. म्हळ्यार तांकां गावंक जाल्यार आमचे परतून सुरू जाता की ना? आतां गोरवांक खावंक घालचे जाल्यार परतून पाटी येतात की ना संवसाराक? तुमी आसतात. बोकड्यांक खावंक घाली जाल्यार परतून हांगा गुन्हे वस्त्र घालचे बदलाक, उपास करचे बदलाक ते काम करता थकून परतून रांदून जेवतात की ना? तूं उपास करतना ती उपाशींत आसूं दी, देव तांकां सांबाळटा. म्हळ्यार त्या संवसारी कामांत मग्न जायनाका. देवाच्या कामांत आसतना संवसारी कामांत मग्न जायनाका म्हणलो अर्थ. आनी मनशां तशें मन जाती
गोणीय वस्त्र पांघरू आणि व्हडल्यान देवाक उलो मारू जण एकलो आपली वायट साल आणि आपल्या हातांक लागून असलेलो जुलूम सांडू. पळा न्ही वायट साल सांडा हाताक लागून आसलें तें कितें जुलूम आमच्या बुरश्या काल म्हणटा करण्यानी ह्या दोळ्यांच्या दिश्टीने तोंडाच्या उलोवण्यान कानाच्या आयकोण्यान हांगा वस्त्र येता वेळार गुंडाळ्यान हांव तुमकां व्हरतां त्या बॉक्सांच्या हाज्या वेळार कित्याक ताच्या तकलेच्या मस्तक असो काल कांट्याचो मस्तक आमच्या मतींतले चिंतना रुपार आसलें पातकां धुवन काडच्या खातीर कित्याक ताच्या दोळ्यान तोपले ते कांटे ते हाजे कितें म्हणटा ते मुकुटाचे कांट्याचो मुकुट तुज्या दोळ्यांनी केल्लीं ती पातकां दिश्टीन केल्लीं पातकां ती धुवन काडूंक कित्याक ताका तें खाणांत ताणें आयकलें तें पळय केबडयो निंदा तुज्या म्हणजे आमच्या खाणांनी आयकलें बुरशें कान उडोवंक कित्याक ताच्या तोंडार सिंपी उडयली कित्याक ताणें स्विकार केली तुज्या म्हणजे आमच्या तोंडान आमी आदारलेलीं सर बुरशीं उतरां नितळ करूंक कित्याक ताचे दोनी हात केळयले ह्या हातांनी केल्लीं सर वायट कामां पातकी कामां नितळ करून शुद्ध करून तुका निवारूंक कित्याक ताचे पांय केळयले तुजे पांय काडून खंय खंय वचून कितलें तुवें वायट आदारलें तें सगळें धुवन काडूंक कित्याक ताचें खडवळ उक्तें केलें तुज्या काळजांत दवरलो राग हगे मोसो जिद्द पारीकपण कितें आसा कुसाडाय ती सगळी भायर काडूंक हे साबार जाणां कळीत ना आज संपूर्ण तरान कितें तुज्या हाताचीं कृत्यां आसात दोळ्यांचे दिश्टी आसात तें सगळें कितें वाचलें जण एकलो आपली वायट साल सांडा आणि आपल्या हातांक लागून आसलेलो जुलूम सांडू हातांक न्ही कुडीच्या विस्व्यांक लागलो तो जुलूम तो सांडा कोण जाणा एखाद्या वेळा देव आपले मन बदलीत आणि आपलो जळतो राग थंड करीत पळया न्ही राय म्हणटा आमी बदलल्यार ताका बरो वसो आसा खरेंच देवाचे वता आमी स्विकार केल्या काल तेपणान कोण सांगात देव आपलें मन बदलाता देखून ताणें सांगलें तूं बदलाता जाल्यार देवी बदलाता आमी बदलना आमी खडक फातोर जाल्यार देवी ताजो क्रोधी देवून येता देखून तुज्या म्हणजे आमच्या भातकाच्या बॉक्सांनी आमच्या हातांत आसा आमी केदाळ म्हणचे हांगा ना देवाच्या हातांत ना हेरांच्या हातांत ना ह्या जगाच्या हातांत आमच्या भातकाच्या बॉक्सांनी आमच्या हातांत आसा देखून मुखार देव बदललो की ना आयका देवान तांची प्रतिक्रिया ही प्रतिक्रिया पळयली तुमचें बरें मन पळयलें तुमचें मन नितळ जाल्लें पळयलें तुमी आतां आसतना बरें चिंतचें पळयलें बरें उलोवचें पळयलें बरें आदारचें पळयलें देखून देवान तांणी आपले वायट सालीक पाठ केली देखून हें ताणें पळयलें आनी जे विघ्न आपूण तांचेर धाडटलो म्हणून ताणें तांकां परगट केल्लें देखून हांगा कोणी आनी कश्टांत आसा खंतीत आसा बेजारांत आसा विज्ञांक एक वस्ते रितीर करा नितळ जाय आनी पळया ताजे उपरांत आनी वस्ते रितीर कर न्ही परतून पणान पडला जाल्यार कसरांत पडला जाल्यार रडा तुमी सगळीं कुडांत वचून गी आनी खंय वचून गी तें तुमकां सोडून नाजाल्यार आमचेर येवचें वायट तें सुखाना भाव भयणीनो आमचेर येवचीं विघ्नां अनुवारां सुखानांत हे आमकां कितें नाश करूंक येवची ती पिडाय सुखाना आमचेर कितें म्हणटात हें करचें दाड घालचें दुस्मानी सुखानांत पूण देवा चडशीं तूं परतना हांकां सगळ्यांक देव दुस्पटयता दुस्मानाक धांवडयता सैतानाक धांवडयता मात न्ही खंयचेंच वायट तुजेर येना अशें तुका रक्तांनी सांबाळटा देखून आतां देवाचें उतर आयकल्या प्रायच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें न्ही कोरिंथीकांक बरयल्या पहिल्या पत्रांत 7 आनी आयका 29 to 31 29 ते 31 पर्यंत भावानो हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें इतलेंच आतां पळया सांव पावल कितें सांगता जिणी बदलचें म्हळ्यार कितें देवाचें उतर स्विकार करचें म्हळ्यार कितें देवा कितें मानता तें जिवीत जियोवचें म्हळ्यार कितें आतां सारकें आयका हांव तुमकां सांगता आतां फादर जेनी सांगलां आमी तुमी वचून हेरांक सांगनाकात सांव पावल कोरिंथीकांक बरोवन सांगता हांव तुमकां सांगूंक सोदतां निश्चित केल्लो वेळ मोठवो जायत आयलो मोठवो जाला वेळ मोठवो जाला केदाळ कसले अनवारां विघ्नां येतात भुंयकंपण्यो येतात ह्या सुनामी येतात केदाळ कितें जाता म्हणलें हांव आनी तूं आमी कोणूच नेना आयज 6 दीस आसा आमी पळयला फाल्यां कितें जाता तुका म्हाका आमकां कळीत आसा निश्चित केल्लो वेळ म्हळ्यार देवान निश्चित केल्लो वेळ तुका ह्या संवसारांतल्यान विंगड करचो वेळ देखून हांवें सांगलें वेळ भरती जालो जेजू दिता उलो दैवीक ताजो ताळो स्वर्गी सवो माळो बदल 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 जिणी तुजी
देखून त्या राजाक आपणावच्या खातीर तें जिवीत ससनाचें जोडच्या खातीर संवसारांत आनी संवसारी जिविताक ह्या संवसारी विलासी जिविताक तूं लाभ दोन जियेनाका. देखून तो म्हणटा ह्या फुडा बायल आसलेल्यांनी बायल नातलेल्या बरी जिये जाय. म्हळ्यार अर्थ कितें? ती खुशालाय नाका, कुडीचे दादूस काय नाका. म्हळ्यार बायलेक सोड म्हणून न्ही. बायल सवय कितें सकयल येदर संवसारी जिवितांत तूं सूख बघून आसलोय तें सोडू, तें आशा नाका. आनी रडतेल्यांनी रडा नातलेले बरी. कित्याक रडताय तूं? अळे म्हजें हें गेलें, म्हजें तें गेलें, ताणें हें वेलें. संवसारी रितीन संवसाराक धर तूं रडताय तर रडा म्हजें काम गेलें म्हणून रडताय, म्हजो पूत म्हाका सोडून गेलो म्हणून रडताय. खंयच्याय विशयान संवसारी रितीन तूं रडताय तर रडा नातलेल्या बरी जियेसय. कुशाल करतेले तशें संवसारात जिविताक आशेवन लाभदोन संवसारी जिवीत गम्मता मारून कोण जियेतात तांणी हांसोन आसलेल्यांनी या गम्मता मारतेल्यांनी कुशाल खरी नातलेले बरी. ह्या फुडां त्या कुशालकायेक आशे नासतना जियेसय. आनी विकतें घेतलेलें मात्र न्ही कोण पळय विकतें घेता, हाजे कडेन हें घेता तें घेता, म्हाका हें जाय तें जाय म्हणून आशेवन पुरो पुंज येता. तांणी आपणा लागीं कांयच नातलेल्या बरी. येताना कांय हाडूंक ना, वेताना कांय व्हरूंक ना. देखून म्हजे कडेन कांयच ना म्हणल्या बरी, म्हाका खंयच्याची गरज ना म्हणल्या बरी जियेसय. तशेंच ह्या संवसाराच्या वस्तूंचो उपयोग करतेल्यांनी तांचो उपयोग करी नातलेले बरी जियेसय. म्हळ्यार कितें गरजेचें तितलेंच. ह्या संवसाराचो उपयोग करतलो म्हळ्यार आतां संवसाराक आशे येवन संवसाराक काल म्हणटा लाभ धर म्हणल्या बरी, चिटकोन म्हणल्या बरी कोण जियेतात. हाचो म्हाका उपयोग ना, गरज ना म्हणल्या बरी जियेसय. कित्याक ह्या संवसाराचें भायलें स्वरूप नपयस जावन येता. हांवें सांगलां रसलेलें हर एक नासतलें, आसलें मात्र उरतलें. वस्त रेतीन गुणायन हांव तुमकां दाखोवन दिता. आसलो मात्र उरतलो, रसलेलें सर आसना काबार जातली. जेजू सांगून हांगी मार्काच्या वांजेलांत अवस्वर 13 आनी 31 मार्क चॅप्टर 13 वर्स 31 कितें म्हणटा? भूमी अंतरतली, आकाश अंतरतलो, सूर्य चंद्र नखेत्र अंतरतली, मोळाब अंतरतलें, दर्यो न्हंयो बांयो व्हाळां सगळीं अंतरतलें, रसलेले हर एक रस्न अंतरतली. ऐका, अंतराळांनी भूमीक जें कितें अंतराळार आसा तें अंतरतलें, जें कितें भुमीचेर आसा तें अंतरतलें. पूण म्हजी उतरां कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे पूण म्हजी उतरां केदींच सरची ना. उतरां सरची ना म्हळ्यार कितें देवान उसारलां, कितें देवाचें उतार आमकां सांगता तें अंतरचें ना. आनी तें उतार परगट करच्या खातीर, हें उतार परगट करच्या खातीर हो संवसार नास जाता. त्या संवसार नास जावच्या संवसारा खातीर, नास जावच्या खाना खातीर जेजून साहित्य सांगला वय मू, नास जावच्या खाना खातीर वावरी नाकात. वय मू, ह्या नास जावन वयतल्या संवसारा खातीर वावर नाकात. वावरा तुमी. जोन संवंजेला अवस्वर 6 आनी वळू 20 आनी 7 आनी 20 आनी 8. जॉन 6 वर्स 27-28. नास जाता तसल्या खाना खातीर वावर नाकात. बगार वावरा तुमी. सासणीक जिणेक बाळता त्या खाना खातीर. हें काण मनशा पूत तुमकां दितलो. आनी कितें तें काण? देवाचें सासणीक जिवीत तुका जोड दिता कोण? देवाचें. कोण म्हाका सत मानता तो सासान जिवीत जोडतलो. हें उतार परगट करचे खातीर आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता जेजून उलो दिलो मात्र न्ही, असो उलो सगळ्या संवसारांतल्या हर एकल्याक दिजे म्हणून जेजू कितें करता ऐका. मार्को संवंजेल आनी अवस्वर 1:14. गलिलियान सुवार्ता परगट न्ही, ही सुवार्ता परगट करचे खातीर हो उलो दिवच्या खातीर संवसार सांडून देवाचें उतार स्विकार करून सगळ्या राजा खातीर आमकांच आमी तयार करचे खातीर जेजू कितें करता? जुआंक दन बंदेन घाल्या उपरांत जेजू गलिलियांत येवन पळय जुआंक आनी देवाचें उतार परगट करूंक जायना. कित्याक? देव कोणाक बंदेन घाला म्हणटना देवाचें उतार आखेर जावंक नजो, त्या जाग्यार आनी एकल्याक देव विसता. जुआंक बंदेन घाला. आतां जुआंक बंदेन घाला म्हण देवाचें उतार थंयसर रावोंक नजो आनी रावाना बी नाकात. रावाना. आतां जेरी उपरांत कोणी ना म्हणून चिंते नाकात. रावाना देवाचें उतार. देखून हांगा कोण मुखार शिता? जेजू सुरू करता सुवार्ता परगट करूंक. आनी जेजू गलिलियांत येवन देवाची सुवार्ता परगट करूंक लागलो. तो म्हणटालो, वेळ भरती जालो, देवाचें राज लागीं पावला,
पातकीजिणी बदला पण जें कितें जुवण सुरू केल्लें तेंच जेजू मुखारसून व्हरता. जुवण कितें म्हळें? उडोवन हांवें खाण दिलें तुमकां. तुमची पातकी जिणी बदला आनी बरी कोबा सतमाना. कित्याक? देवाचें राज. तेच सुवार्ता जेजू मुखारसून व्हरता. आनी जेजून सुरू केल्ली तीच सुवार्ता मुखारसून व्हरूंक जेजू कोणाक विंचता आतां का? गलिलिया सरोवराचे तडीच्यान तो पाशार जाताना सिमांक आनी ताच्या भाव आंद्रेक ताणें देखलो. ते सरोवरान झाड उडयतले कित्याक ते पागी जावन आसले. ते मासले जर नासले मोग गरू. जेजू तांकां म्हणालो येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. आतां मनशाचे पागी करचे म्हळ्यार कितें? मनशाचे पागी करचे म्हळ्यार कितें? सुवार्ता मासले धरूंक वचनाका. या खाल मार्केटिंग वेर करूंक वचनाका. खंयचे बिझनेस करूंक वचनाका. तुका काम दिलां हें सुवार्ता प्रगट करचें. पण आज आमी देवाचे सेवक व्हडले बिझनेसमॅन जाल्या. सुवार्ता प्रगट करच्या जाग्यार आज देवाचे सेवाक विंचून काडले व्हडले बिझनेसमॅन जाल्यात. व्हडले संस्थे चलयता. व्हडले बिझनेस सेंटर चलयता आमी. आज हें बंद पडलां. देखून सुदैव हांवें सांगलें न्ही की तुमच्या तसल्यांक विंचता. त्या बाबा सतीश कुमार तसल्यांक आनी ताच्या सांगाता बाबा कितलो लोक आसा. कितल्या जाणांक तो देवाचे उतर दिवन आयकल्ले आतां तयार जाल्यात. मात कितल्या जाणांक सगळ्या आंध्रांत आतां 10 कडेन ताणें सेंटरां उक्ती गेल्यात. आनी एकेका जाग्यार उण्णे म्हळ्यार 10,000 लोक कुर्सात. उण्णे म्हळ्यार आतां तो एकच पटी एकाच जाग्यार आसा. पूण येदोळ फाटल्या इतल्या वर्सांनी देवाचे उतर आयकल्लीं जाल्यात आज सुवार्ता प्रगट करची. तुमी कित्याक चाप्पे जावन आसात हांगा? इतले वर्सां देवाचे उतर आयकोनी ह्या भयणीन जाल्यार आस्पत्रेंत देयरान त्या अनुभवार त्या आनीक डॉक्टराक देवाचे उतर दिले. वय मग 4 दिसांनी ते देवाचे उतर तिणें स्विकार करना. ती कितें जाली? आमी आमच्या हाकत देवाचे उतर दिवंक आमकां धैर्य ना. आमी ह्या वर्सा उलो दिला. नव्या वर्साक एक उलो दिला. पयलें सुवार्ता प्रगट जायची आमच्या कुटुंबाक जावंक ना. तर तुज्या कुटुंबांत येदोळ कोणा सांगाता तूं आसाय रावताय जियेताय ताका सुवार्ता येदोळ आनीक मेळोंक ना जाल्यार पयलें सुवार्ता प्रगट जायचें तांकां. देखून तो जेजू विंचता हांगा दोगांक. मुखार वेताना आनी दोगांक तो विंचता. आंद्रेक आनी सिमांक विंचलें. मुखार वचून तो विंचता जाकोबाक आनी जुआंक. कित्याक विंचता का? तेन तावन चिक्के मुखार वेतस. तिके मुखार वेतस. ताका दिसले जेबेदेवाचे पूत जाकोबानी ताचो भाव जुआंव. ते आपल्या मच्छवार जाळां सोमा करतले. ताका कितें म्हणालो? तेच घडये ताणें तांकां आपयलें आनी आपल्या बापयक जेबेदेवाक वावरड्या सांगाता मच्छव्यान सांडून ते जेजू फाटल्यान गेले. जेजू शिस्सावन गेले. जेजूचें काम मुखारसून व्हरूंक गेले. देखून आज भाव म्हयन्यान तूं खरेंच जेजू मोग करता जाल्यार हें तुज्या म्हज्या आमच्या मनांत कसा जाय. हांवें जेजू मोग केला म्हणल्यार अर्थ हांवें जेजूचें काम मुखारसून व्हरीसय. खंयचें तें काम? सगळ्या संवसारार सुवार्ता सर्गीच्या राजाची बरी खबर प्रगट जायचे. ती आयकून लोकांनी मन बदली जाय. मात्र मन बदलून जिणी बदला जाय. आनी सर्गीच्या राज संवसारांत आसतनाच तांणी आपणाय जाय. हें काम करूंक तुका म्हाका आमकां सर्वांक देवान विंचलां. ह्या दैवीक मिसावांत देखून सांगाता मेळ्ळ्या. मात्र न्ही कालतेपणान ही सेवा करूंक कृपा आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.